ती जी गेट आसा ती डेफिनेटली सगळ्या लोकांक त्रास जाता. एक तर ती रस्त्यार आसा तो एक त्रास जालो आनी लोकांच्या मदीं एक भंय आसा की फाल्यां ती बंद जाली जाल्यार तांकां पळय जो इजी एक्सेस आसा तो बंद जातलो म्हणून. सो ताज्या खातीर जेन्ना तांणी आमकां कळ्ळें हें अशें बंद केलें म्हणून तेन्ना हांवें इमिडिएटली तांचें डेलिगेशनूच घेवन हांव सीएमा कडेन गेलो. तुमकां याद आसतली. आनी सीएमान तेन्ना एश्युरन्स दिल्लें की आपूण कितें तरी ताजें एमपीटीच्या चॅरमॅनाक विचारून करता म्हणून. मागीर त्या एमपीटी चॅरमॅनाक विचारली. मागीर डेप्युटी कलेक्टरान म्हणजे थ्रू वास्को डेप्युटी कलेक्टर तांकां नोटीसूय धाडली आनी त्या नोटीसेचो पळय तांणी रिप्लाय दिला. म्हाका सगळ्यांची भावना कळटा की ती गेट वचूंकूच जाय ताजे बद्दल आमकां कसलोच डावट ना. पूण तांणी तांचे रिप्लाय दिला की ती गेट जी आसा ती तांच्या प्रॉपर्टीन पडटा आनी हो जो टोटल ब्रिजूच आसा हो तांणी आपल्या हातून म्हणजे तांच्या खातीर स्पेशली बांदिल्लो आसा आनी अशें तांणी एक क्लॅरिफिकेशन दिलां. त्या क्लॅरिफिकेशनाचेरूय हांव सीएमा कडेन उलयलो आनी तातूंत त्या क्लॅरिफिकेशनान बरयल्लें आसता की 24/7 ही गेट्स केन्नाच बंद आसपाक ना म्हणून. हें ताणें स्वता आपणें लॅटर दिलां. तो एक बाद जालो. जरी तो बंद नासली पूण ती इतली रस्त्यार आसा की कितलेशेच एक्सिडंट जाता आनी ताजेरूय तांणी सांगलां की कितें करेक्टीव मेजर्स आसा ते आमी घेतली म्हणून. हांव जेन्ना तांच्या ऑफिशल्सां कडेन उलयलो ताणें सांगलें की आमी एक दीस इन्स्पेक्शन करया आनी जाता इतली भितर गेट घेवपाची आमी पळोवया. पूण ते बी आमी एकदां सीएमा कडेन उलोवन एक ताजेर पक्को कितें तो निर्णय आमी घेवपाक सोदता. पूण एमपीटीन आज सांगलां की ती 24/7 ते आमी ओपन दवरतले म्हणून जनरल पब्लिके खातीर. सो खंयच्याच पब्लिकेक भिवपाची गरज ना कित्याक ऑफिशियली तांचें लेटर आमचे कडेन आसा की 24/7 ती ओपन उरतली म्हणून. फक्त आतां गेट जी भायर रस्त्यार आसा आनी ताच्या खातीर एक्सिडंट जाता ती आमी ताजे करेक्टीव मेजर्स कितें घेवपाक जाय ते पळोवपाक जाय. आनी सपोज सीएम एग्री जालो जाल्यार ती गेट शिफ्ट करपाक नाजाल्यार काडूनच उडोवपाक आमी प्रयत्न करतले.